Hello and welcome to Goa 365's English News Bulletin. I'm Maithili and these are the headlines. Traffic snarls become a recurring problem in Mapsa. Locals demand immediate action. Car rams into electricity pole at Bicholim's Muslim Wada in an alleged bid to save a jaywalking lady. All escape unhurt. Apex Court grants Delhi CM Arvind Kejriwal interim bail until June 1. Aam Aadmi Party and allies celebrate as 4 phases remain. Relief likely in store as IMD issues yellow alerts for the weekend in anticipation of light showers. And now for the news in detail. A car on its way from Sakli to Bicholim rammed into a pole near Muslim Wada earlier today. According to the driver, he was forced to swerve off the road allegedly due to a lady who was jaywalking. Fortunately, all 5 residents, including the alleged jaywalker, escaped unharmed. एक्झॅक्ट कितें जालें न्हू तूं असो साखळेच्यान बिचोले वयतालो मागीर कितें जालें एक्झॅक्ट म्हणून ब्रेक मारलो ती भायरूच गेली गाडी तिका वाटोवच्या खातीर हांव हें केलें भायर घेतली तुमी कितके जाण आसले भितर 5 जाण कोणाक कितें लागला भितर कोणाक काय जाणा ते बायलेक वाटोवपाक लागून तुका सायडीक घेवपाक जाय हेजो टायम बरो तर स्टॉप बी मेळूंक लागलो बरें गाडी फुडल्यान सगळी जालो गाडी डॅमेज जाली न्ही एक लाख रावलो. Alarmingly, this isn't the first incident in the area. Locals say that the steep slope combined with the lack of speed breakers allows vehicle to speed through the residential area. हांगा पळय आतां कितकेशे एक्सिडंट हांगा जाल्ले आसा. आमी एक रिक्वेस्ट घातली की हांगा आमच्या मुस्लिम वाड्यार स्पीड ब्रेकर जाय म्हणून पूण अजून तो प्रोसेस जावंक ना. हांव आमचे आमदारा कडेन मागता की तेणी हितून मातशी दखल घेवची आनी आमच्या वाड्यार एटलिस्ट एक हांगा तरी स्पीड ब्रेकर एक घालचो कित्याक खुबशे एक्सिडंट जाल्ले आहा. हे फर्स्ट टायम न्हू तरी आज बरें म्हणपाचें की ती भायर वाचली आनी तेय वाचले. आतां तुमी पळयता पळय हांगा लायटी पडला तिथे जर वायरी तेजी गाडी जर पडलेली तर ते सगळे मरतले आसले. ते हांगा लोक गाडी आनी ते फास्ट स्पिडीन येता वयल्यान स्लोप आहा थंयच्यान फास्ट स्लीप येता. आमी मागता कितें की हांगा आमचो स्पीड ब्रेकर घालपाक जाय. ही रेजिडेन्शियल एरिया हय ही रेजिडेन्शियल एरिया आसा. कितें बारीक भुरगे भोंवता सगळे वता भायर बी वता कोण हे वाटेर बाजारान वयता आनी कितें वयता आनी गाडी हांगा फास्ट येता आनी ट्रॅफीक तुमी जाणा कितली वाडलेली आहा ती हांगा. हांव रिक्वेस्ट करता की हेजेर गव्हर्मेंटान दखल घेवचो आनी आमकां एक हांगा स्पीड ब्रेकर प्रोवायड करपाचो. Mahesh Govekar, Subhashish Govekar and Sanika Nagvekar for Goa 365. Traffic snarls are becoming a common feature in Mapsa. As rush hour rolls in, traffic comes to a near standstill in the area. Moving a matter of 10 meters takes 15 to 20 minutes, say locals who are now demanding action from the authorities. Here's more on this from our reporter Nitiksha Gaonkar. म्हापसा जे हुतात्मा चौक आसा थंय आयज आमकां खुबशे ट्रॅफिक पळोवपाक मेळटा. दनपारची 12 जाल्या उपरांत हो जो ट्रॅफिक हांगा इतलो वाडटा इतले ट्रॅफिक कंजेशन पळोवपाक मेळटा. खंय तरी आयज ट्रॅफिक सेलान हेचेर कारवाय करपाची गरज आसा. बिकॉज आयज हांगा हुतात्मा चौका कडल्यान म्हापसा मार्केटान जर आमकां वयशात जाल्यार ऑलमोस्ट 15 मिनटां लागता. तशेंच हांगा खुबशे इतले सिग्नल्स घातिल्ले आसा पूण ह्या ट्रॅफिकांक खंय तरी नियंत्रण ना. खूब ट्रॅफिक जाता खंय तरी आयज हेचेर कारवाय करपाची गरज आसा. तशेंच आमी आयज म्हापशा पळोवपाक शकता हांगा मार्केटा कडेन डिवायडर घातिल्लो आसा थंयच्यान फक्त एकूच गाडी सुट्टा आनी थंय खुबशे ट्रॅफिक जाता.
खंय तरी आयज ह्या सगळ्याचेर नदर दवरून हेजे ट्रॅफिक कंजेशन म्हापसान जाता चड करून जे हांगा हुतात्मा चौका कडेन जाता तेचेर आयज लक्ष दवरपाची गरज आसा. हांव सत्तेरा हॉटेल आसा न्ही थंयसरूच आसा. जे ट्रॅफिक सुद्दां आसा न्ही ट्रॅफिक इन्चार्ज जे आहा आनी पोलीस जे आसा तांकां हांव रिक्वेस्ट करता जेन्ना गोंयचो CM सुद्दां येता आनी गाडी हांगा उबी करता हांवें ताका क्वेश्चन केलो जेन्ना हांगा रावतात पोलीस स्वताहून गाडी हांगा दवरतात पोलिसांनी हेजे फुडें ह्या जो चौक जो आसा जे सत्तेराचो सर्कल जे आसा आनी गांधी चौक हांगा एक सुद्दां गाडी एक्चुली पार्किंग करपाक अलाव करूंक पावना. हो मेन जाला स्पॉट भारतीय देवळान अशी पयशी थंयसर लोकांनी स्कूटर लायल्या पूण आमी जे व्हेकल ओनर जे आहा गाडी चलोवपाची हांगा आतां तुमी पळोवंक शकता असो मातसो कॅमेरा घाल हो पळय असो एक्चुली आमी जर गाडी जर थंयसर रावली थंयसर जाल्यार आमकां ट्रॅफिक पोलीस येता आनी आमकां थंयसर तुमची गाडयेक काडून घालता आनी आमकां चलन दिता. आतां हेच्यो गाडयो ज्यो लायलेल्यो आसा नो पार्किंग लायल्ली आहा पळयात तुमी पळोवंक शकता. सर्वसाधारण आमी जर लायली जाल्यार आमकां गोंयचे पुलीस चलन दिता आनी आमची चूक ती आमी एक्सेप्ट करूंक जाय आमी थंय लावूंक फावना नो पार्किंग आमी थंयसर लावूंक फावना. आतां थंयसर गाडी इतल्यो लायलेल्यो आहा म्हाका दिसता 8 ते 10 गाडी लायलेल्यो आसा आनी आयज थंय पळोवंक गेल्यार हांगा एक ट्रॅफिक पोलीस ना एक होम गार्ड ना. आयज म्हाका दिसता इलेक्शन सोंपलें पूण तांकां खंय तरी दवरला आसतलें पूण आमी जे आमकां गोंयकारांक जे जाय पोलीस आयज खंय दिसना एकदम गोवोरमेंटाचे जे गोवोरमेंट एडमिनिस्ट्रेशन आहा न्हू हे होम मिनिस्टरान कंप्लीट कॉलेज जाल्लेलें आसा. आतां हांगा गोंयचो CM ना अशें तरी आमकां दिसता कित्याक लागून इलेक्शन वयलें सोंपलेलें ना तेन्ना गोंयचे CMान जबाबदारीन जेन्ना ताका हे डिपार्टमेंट जे दिल्लेले आसा न्हू तुजे हांगा सगळे हांगा म्हापश्यां म्हणटा तें एकदम एक नंबर प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. हे पळयात तुमी कितें जाला तें हे पोलीस डिपार्टमेंट जे आसा जे कोणाक दिल्लेले आसा तांकां फक्त तेंच्यांनी एक हे दिल्लेले आसा अमके तालाव भरीत जाल्यार तुमकां अमके पयशे तांकां एक अमके दिसाक 10 तालाव 15 तालाव प्रत्येक पोलिसांक दिल्लेले आसा. आमच्या हे तालाव घालपाक सरकाराक एक्चुली आमकां एलावड ना सांगपाक जाय की हेल्मेट घातलेले ना इन्स्ट्रक्ट करपाक जाय पूण हांगा जर हेल्मेट जर कोणी घालूंक ना जाल्यार तेंचे फाटल्यान लागता. पूण हांगा सिस्टम कंप्लीट कॉलेप्स जाल्लेली आहा होम मिनिस्टराची. जे पोलीस डिपार्टमेंट जे आसा हे पोलीस आपलेच परीन काम करता पूण गोंयचो CM ताका जाय तसो यूज करता. हेच्या फुडें हे सरकाराक आमी इन्स्ट्रक्ट करता गोंयचो CM हांगा ना. आतां आयज तरी ना म्हाका दिसता इलेक्शनाक खंय तरी भोंवला पूण तूं ना म्हणटकूच हांगा तुजे फाटल्यान कोण तरी आसपाक जाय न्हू. डेप्युटी चीफ मिनिस्टर हांगा आसपाक जाय तेजे फाटल्यान पूण डेप्युटी चीफ मिनिस्टर ना. तूं CM पद घेवन बसलेलें आसा तें घेवन तूं आज खंय तरी कर्नाटकान गेला आसता आनी खंय तरी गेला आसतलें पूण ताका जबाबदारीचो मनीस हांगा आमकां जाय. आनी म्हापशेचें सिस्टम जे आसा न्हू म्हापशेचो MLA हांगा आसा म्हापशेचो MLA आमकां खंय दिसत ना. म्हापशेची परिस्थिती एकदम वायट जाल्लेली आसा आनी MLA म्हणटा म्हापशें कांयच काम करिना म्हापशेकारांक लागून. आज आम्ही पळयतात की म्हापसा शहरातल्या या हुतात्मा चौकान किंवा गांधी सर्कल हे दिसान दीस ट्रॅफिक कंजेशन जायत आसा ट्रॅफिक जाम जायत आसा. म्हणजे आता आम्ही पळयता काय सिग्नलां घालून सुद्दां त्याचो इफेक्ट दिसना आमकां. म्हणजे जे दत्तावाडीसून ज्यो गाडयो येता त्यो म्हणजे बाबाजी कोल्ड्रिंगा पासून भारती देवळा पर्यंत त्यांची आज एक रांग पळयतात तुमी न्ही दनपारां 12 ते दनपारां 2 ह्या दरम्यान ही लायन दत्तावाडी पर्यंत पावता. म्हणजे हेजेर खरें एक सोल्युशन काडपाची गरज आसा. तशें आमी सगळ्या ठिकाणी पळयत जाल्यार मार्केटान सुद्दां तो डिवायडर घातलो. तो डिवायडर घालून कितें जाला तो डिवायडर मोठो घातलो तो खरें एकाच चिराचो घालून तो व्हडल्या प्रमाणात घातलो. आयज त्या एका 6 बिल्डींग ते म्हापसा अर्बन पर्यंत ट्रॅफिक म्हणजे पार्किंग जाता 2 व्हिलर हेवटेन रिक्षा पार्किंग जाता. पार्किंग जाल्या कारणान फक्त सिंगल गाडी सुट्टा डबल गाडी सुटना. म्हणजे नियोजन कसलेंच न करता अशा प्रकारे ट्रॅफिक कंजेशन म्हापसा केल्लेलें आसा. म्हणजे आयज तुमी म्हणजे मार्केटान फ्रायडे मार्केट आयज तुज्या ह्या पेट्रोल पंपा कडसून तुमी म्हापसा अर्बना कडेन वयतले जाल्यार मिनिमम तुमकां 15 ते 20 मिनटां लागता. म्हणजे तुजे खंयच्या तरी तूं मिरवणुकेन आसल्या सारको दिसता हळू वयचो पडटा. तेन्ना ट्रॅफिक चलान हेचेर पुन्हा विचार करूंक जाय आनी कशा प्रकारे म्हणजे ट्रॅफिक कंजेशन सुट्टलें नियोजन व्यवस्थीत करचें पडटलें आनी तेन्नाच हे म्हापसा शहरांतले ट्रॅफिक जो खंयचो प्रॉब्लम जाता तो आमी मुक्तता मेळटले. आमी पळयतात केन्ना सकाळचे आमी 8 पळयता म्हणजे सुद्दां म्हणजे आतां स्कुलां ना त्या स्कुलाच्या काळान सुद्दां पळयत जाल्यार सगळे भुरगे पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक पावंक स्कुटरी घेवन येतात 4 व्हिलर घेवन येतात. पयले सारको रस्तो डेली जाम जाता. म्हणजे हेजेर नियोजन अत्यंत करपाची गरज आसा. ट्रॅफिक चलान हेजेर व्यवस्थीत प्लॅन करचे आनी म्हापशाकारांक बरो हितून सुटका दिवची अशी ट्रॅफिक चला कडेन मागणी आसा म्हाजी. Nitiksha Gaokar, Shrishti Athanikar, and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We'll take a short break. Stay with us.
Welcome back. A Boeing 737 aircraft crashed during takeoff at Blaise Diagne Airport in Senegal, injuring several passengers and the pilot. Emergency services were deployed to evacuate passengers, halting operations at the airport. Here's more. Air Senegal flight HC301 veered off the runway during takeoff for Mali. The pilot sustained minor injuries with 11 passengers injured, 4 seriously. 6 others were taken for medical checks inside the airport. The incident adds to a series of Boeing aircraft disasters. Just a day earlier, a FedEx Boeing 767 cargo plane made a nose landing in Istanbul after a landing gear failure. According to the airport management company, the Boeing 737-300 came off the runway during takeoff and caught fire afterward. A probe is underway to determine why the chartered aircraft from Transair left the runway. Aviation specialists and airline representatives are investigating closely. These incidents occur amid ongoing criticism of Air Senegal, with passengers frequently complaining about flight delays. Subhashish Govekar and Vaishnavi Salgamkar for Goa 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. In a startling revelation, the BCCI has announced its hunt for a new head coach soon. Rahul Dravid, who has been at the helm since November 2021, might not see his contract extended. Here's more. BCCI Secretary Jay Shah confirmed that an advertisement for a new head coach will be released shortly. Dravid, whose contract expires in June, will have to reapply if he wants to continue. Shah also hinted at the possibility of hiring a foreign coach. Dravid's current contract was extended until June 2024, but there will be no automatic extension this time. The decision to hire a new coach, whether Indian or foreign, will be made by the Cricket Advisory Committee. Subhashish Govekar and Sangeeta Oli for Goa 365. Now for the weather. It's still raining across most of central and south India. Light showers were even reported in Sangli and Hubli, which are just off the Goa border. No rain hit us on Friday, but we expect light showers to begin on Saturday and continue until Monday. Scientists at the weather department haven't warned of any lightning or thunder showers during this period yet. But as the situation develops, new information will become available, so do keep an eye on this space for that. Here's more on Saturday. While we expect rain over the weekend, there will still be pockets where the weather will get extremely hot and humid. This is especially true for areas that don't get any rain. The Met says the high temperature will touch 34 in most places, while the low will be around 25. If you are fortunate enough to be in and around areas that do get rain, however, expect these values to be significantly lower. That being said, we still urge that citizens take all necessary precautions to stay safe from the higher temperatures, like staying indoors in the afternoon, upping the intake of water, and ensuring that enough electrolytes are being consumed. Light showers forecast on 11th, 12th and 13th. Pockets of hot and humid weather expected, says IMD. Temperatures remain above normal. Maximum and minimum temperatures on Saturday 34 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.